ह्या दिसांनी जिताक खूब पळयलां पेडणेचो मोग दाखयता ते मोटोक्रॉस रेस जावं हे जावं ते मोटोक्रॉस रेसाचे तुमचो व्यू कितें आहा? इतलेंच सांगता तुका खंयच्या दुसऱ्या कस्टडीन धवळाधवळी घालची न्हू, आपल्या कस्टडीन स्वता आपण भोंवचें. हांव पेडण्या समर्थ आसा, पेडण्या सांबाळपाक म्हाका तितले कोणाची गरज ना. ओके. आनी म्हटलेलें आसा प्रविणान म्हटलेलें आसा की दुसऱ्या आमदारांनी आपणाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हात घालप न्हू, आपणाचे करप ना, आपणाचे हितून तुमी पेडण्याचे उलयला मोटोक्रॉसाचे उलयला ताका लागून धवळ्या तुवें विचारला स्पोर्ट्साचे आनी स्पोर्ट्साचे आमकां उलोवंक गोंय आमदार गोंयचो आमदार आसता आनी कॉन्स्टिट्युएन्सी खंयची ती पयलीं कितें कशें कितें आमदाराचो रोल कितें आतां पयलीं शिकोवन घेवंक जाय. ताका खबर ना रोल कितें तो कित्याक सांगता कोणें खंय कितें करप ते. आतां तुमी पत्रकारांनी प्रश्न केलो थंय बाबा स्पोर्ट्स रेस कितें म्हणून एज अ एक्स स्पोर्ट्समॅन हांवें तेचें उत्तर दिलां स्पोर्ट्स तो आनी तो स्पोर्ट्स बरो स्पोर्ट्स म्हणून ताणें कितें म्हटलें आपूण सहमत आसा आपणाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें करूं सहमत जावपाचो मरे. हां ना तुमी दुसऱ्या आमदारांनी आपणाच्या हितून मदें पडप न्हू कॉन्स्टिट्युएन्सीन. हय आमी खंय हांवें खंय ना म्हटलं तो सक्षम ना आसा. अरे हांवें खंय केला हांवें करूंक ना ना. तुका पेडण्याचो मोग म्हूण दाखयता ना तूं सदां पेडण्या हांव जल्माक त्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येयला न्हू. मागीर तेज्या हितून हात घालो हांवें हात खंय घातला तर हांवें कितें सांगला आतां तुवें स्पोर्ट्साचेर उत्तराचें आन्सर दिला तुका त्या प्रश्नाचेर उत्तर दिला तुका. तो सक्षम आहा, तो बरो काम करता, अशेंच तेणी पेडण्या खातीर काम करचें. हे लोक सगळे खूब खूश आहात तेचेर, अशें बरें काम करचें. ना पूण जाल्यार तूं कित्याक हात घालता? अरे हांवें हात खंय घातला? तूं मदें मदें पेडण्याचो मोग पेडण्याचो मोग ती सगळें तूं अरे करता. पेडण्याचो हांव थंयसर जल्माक येयला मरे. म्हाका एंटायर पेडण्यातले कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रत्येक गांवांतले लोक सो तूं ताका हेल्प करपाक रेडी आहा? आमदार येवच्या पयलीं आमदार जावच्या पयलीं पासून सगळे जाणात म्हाका थंय. तूं ढवळाढवळ काय करीत हांव ना रे बाबा ते तो बरें काम करता तशेंच काम करीत रावचें. ओके. आनी